हज कमिटीचे तर्फेन जे आसा 90 फॉर्म्स जे आसा एपाटी भरले आज एपाटी कितें जालें की हजाचे फॉर्म बेगीन येयले। हज यात्री वचून येता म्हणटरी जे आसा हजाचे फॉर्म येयले 90 लोकांनी हज फॉर्म भरल्या काल पसून भरलेले आनी म्हाका दिसता डेट जी आसा ऑलरेडी जाल्या आनी आमकां एक्सटेंड करपाक डेट मेळत जाल्यार मोर देन जे आसा कितले भरूंक शकता ते जे आसा भरून वयतले। एकूच फॅसिलिटीज गोंयान म्हणल्यार अशें आसा की जे गोंयान फॅसिलिटीज नासले गोंयचो मुखेलमंत्रीन जे आसा सगळे कार्य केले तो आमचो मंत्री आणि त्याने प्रत्येक जे क्षणान एका आमचे अध्यक्ष सदानंद तनावडेंनी प्रयत्न केला की गोंयान एक हजाची फ्लायट येवपाक जाय म्हणून बट जाता हें की आमचे कडेन फॉर्मां मेळना भरपाक मोर देन 360चे आसपास फॉर्म भरपाक जाय तेन्नाच आमच्या हजाची फ्लायट जी आसा ती गोंयान एम्बार्केशन पॉयंट म्हणून ऑलरेडी डिक्लेअर जाला बट फ्लायटूच येवपाक लागून 360 पूण जे आसा फॉर्मां भरपाक पडटा बट गोंयान इतले लोक जे आसा फॉर्मां भरिना तेका लागून गोंयान हजाची फ्लायट जी आसा अवेलेबल जायना। जेन्ना हे आंकडो वाडटलो 365 अबाव वयतलो डेफिनेटली आमची गोंयांक जी आसा हजाची फ्लायट जी एम्बार्केशन पॉयंट मोपा डिक्लेअर जाला ऑटोमॅटिकली आमकां फ्लायट मेळटली। लोक फुडें सरनाशे दिसता तुमकां हजाक वचपाक लागून फुडें सरना आमची लास्ट डेस्टिनीची जी आसा हें हज आसा आनी आमी वचना अशें ना प्रत्येक मनशाचे लास्ट क्षण जे आसा मरपाचे पयलीं प्रत्येक मुस्लीम जे आसा आमकां प्रावड क्षण म्हणटा आमी वयता आसतना कफन बांदूनच भायर सरता आमचे वायट कपडो जो आमी घालता ते घालूनच जे एराम जे आसा भायर सरतना कित्याक भायर सरता आमी भायर सरतानाच घरांतल्यान मेळून वयता सगळ्यांक की आमची थंय मरण जाल्या पसून आमी वी आर हॅपी म्हणून सो दॅट्स अ रिजन की आमी ते एराम बांदून जो भायर सरता म्हणून तेज्या व्हडल्यान भायर वचपाचें अशें कांय ना बट प्रत्येक मनशाची इतली कॅपेसिटी आसना 3,60,000 भरपाक ही कॅपेसिटी प्रत्येक मनशा कडेन आसना। कोण पायलट आसा कोण आनी कोण भाजी विकता कोण तरकारी विकता गरीब घरांतले मनशांक हें डिफिकल्ट जाता 3 लाख आनी ते पयशे कशे आसता की ते हलालाचे पयशे आसपाक जाय कोणा कडेन मागून बिगून तूं हज करूंक शकना सो तेका लागून प्रत्येक म्हणजे आपले अन्न जे एकठांय करता पयशे वर्साची जी कमाई आसता ती एकठांय करून जे आसा तो हजाक वचूंक सोदता तेका लागून जे आसा म्हाका दिसता हो नंबर जो आसा डिक्लायन जावपाक लागला। जेन्ना तेजे कडेन तितली वर्सां जाता 60 इयर्स कंट्रिब्युशन तो आपले जेन्ना करता ऑटोमॅटिकली तो हजाक वचपाक जे आसा करता। आप कल मोमेंट कमिटी के